गालासियाकारांक पावलोचें पत्र आवेसवोर 3 भावार्था उद्देशी मनशाक देव आपणाक मानवलोलीं करता. क्रिस्ती जिविताचो अनुभव गिन्यान नासलेल्या गालियसकारांनो, तुमकां कोणें मंत्र बी केलां? कुर्सार मारलोलो क्रिस्त जेजू तुमच्या दोळ्यां मुखार निवळ चितारलोलो तर आसा. एक मात तुमचे कडचें हांव जाणो जावंक सोदतां. तुमी घेतला तो पवित्र आत्मो सुमूट फॉर्मायता तीं कामां केल्यांत देखून घेतला वो तुमकां परगटलां तें शुभ वर्तमान तुमी भावार्थान मानून घेतलां देखून. देवाचो आत्मो घेवन तुमी नव्यान जिवीत सुरू केल्लें तेंच तुमी आतां कुडीच्या कामांनी सोंपोवंक सोदतात. इतली तुमची मोत उडली. इतल्या व्हडत्या देण्याचो तुमकां मेळ्ळा तो अनुभव सगलो फुकट गेलो काय? तो सगलो फुकट गेला जावं नजो. देव तुमकां सुबामपणां आपलो आत्मो दिता आनी तुमचें मोदें विस्मितां करता. तुमी सुमूर्तीचीं कामां करतात देखून तो अशें करता जायत वो तुमकां परगटलां तें शुभ वर्तमान तुमी भावार्थान मानून घेतलां देखून. अब्रामाचो भावार्थ पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा. अब्राहमान देवाचेर भावार्थ दवरलो आनी ह्या ताच्या भावार्थाक लागून ताका देवान आपणाक मानवलोलो केलो. म्हणटूच भावार्थ दवरला तींच मनशां अब्राहमाची संसत म्हूण तुमी समजूचें. भावार्था उद्देशी विदेशांक देव आपणाक मानवलोलीं करतलो म्हूण आदींच पळयोवन पवित्र पुस्तकार अब्राहमाक हो शुभ संदेश असो फुडेंच परगटलो. तुजे उद्देशीं देव सगल्या राष्ट्रांक आशिर्वाद दितलो. म्हणटूच अब्राहम भावार्थाचो मनीस आनी जीं कोण भावार्थ दवरतात तीं ताचे बरोबर देवाचो आशिर्वाद घेतात. क्रिस्त सुमूर्तीचो शिराप आनी गुलामपण काडून उडयता. सुमूर्तीन फॉर्मायलोल्या कामांचेर विस्वास ठेवता तितलीं शिराप पडलोलीं. कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा. जीं कोण सुमूर्तीच्या पुस्तकार पाळचे म्हूण बरयलोलें आसात ते सगले कायदे सांबाळिनात ताचेर शिराप पडूं. कोणूच सुमूर्ती उद्देशीं देवाक मानवलोलीं जायनात म्हूण दुबावूच ना. कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा. भावार्था उद्देशीं देव आपणाक मानवलोलीं करता तीं जिवीत जोडटलीं. आनी सुमूर्त भावार्थांतावन उपजना कित्याक परतेंच जाल्यार पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा. ह्यो सगल्यो फर्मावण्यो पाळटात तींच ताचे उद्देशीं जिवीत जोडटलीं. आपुणूच आमचे खातीर शिराप पडलोलो जावन क्रिस्तान आमकां सुमूर्तीच्या शिरापांतलीं सोडोवन घेतलीं. तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा. लांकडार उमकोळटा तो मनीस शिराप पडलोलो. जेजू क्रिस्ता उद्देशीं अब्राहमाक दिल्लो आशिर्वाद विदेशांक पावचे खातीर आनी बासायल्लो आत्मो भावार्था वरवीं आमकां मेळचे पासत देवान अशें केलें. देवाची बासावणी सुमूर्तीच्यान बदलूंक जायच ना. भावां भयणींनो, चालत्या जिविताची वोपार घालून सांगता. मनशा मोदें केल्लो करार सय शिक्को मारून मंजूर केलो जाल्यार कोणाच्यान तो रद्द करूंक जायना. न्हय म्हूण तांतलें कांयच काडूंक वो ताका कितेंच चोडोवंक जायना. अब्राहमाक आनी ताच्या पुताक देवान बासावण्यो केल्यो. पवित्र पुस्तक साबार जाणां जाल्ले परी पुतां धुवांक म्हणना पूण एकल्याचीच खबर करता देखून अशें म्हणटा. आनी तुज्या पुताक वो पूत म्हणल्यार क्रिस्त.
हांव सांगूंक सोदतां तें हें: देवान मंजूर केल्लो करार 430 वर्सां उपरांत आयलोले सुमूर्तीच्यान रद्द करूंक जायना आनी तिच्यान भासावणी निर्फळ करूंक नजो. कित्याक जर दायज सुमूर्तीक लागून पावता तर तें भासावणेक लागून न्हयशें जालें. पूण देवान आपले भासावणेक लागून तें देणें आब्राहामाक फावो केलें. तशें तर सुमूर्तीक आनीक कितें? जे संस्थीक भासावणी केल्ली ती हे पर्यान कायदे परतून परतून मोडोन येवचे खातीर देवान उपरांत सुमूर्तूय स्थापून दिली आनी ती लोकांक पावोवचे खातीर देवदूतां वरवीं एका मदेस्ताच्या हातांत घाली. फकत दोगां वो चोडां मदें केल्लोय वेव्हार सोंपोवचो आसा जाल्यार मदेस्ताची गरज आसा. पूण आब्राहामाक भासावणी करतना देव एकलोच आसलो. सुमूर्तीचो हेतू म्हणटच देवान केल्ले भासावणेचेर सुमूर्त आड वेता जायत? ना की ना. कित्याक जिवीत दिवंक पदवी आसलोली सुमूर्त देवान दिल्ली जाल्यार मनशांक सुमूर्त पाळून खरेपणी देवाक मानवलोलीं जातलीं आसलीं. जेजू क्रिस्ताचेर दवरलोल्या भावार्थांतावन भासायलोलें देणें भावार्थ धरतल्यांक मेळचे खातीर सगलो संवसार पातकाचे पदवे खाल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण भावार्थाचो काल येवचे आदीं जेजूचेर भावार्थ दवरची गरज म्हूण देवान उगडापें करीसर आमकां सगल्यांक सुमूर्तीन कैदी करून दवरलोली. म्हणटच क्रिस्त येसर आनी आमच्या भावार्थाक लागून आमकां देवान आपणाक मानवलोलीं करचे खातीर आमकां बाळां परी वागून तीं आमचीं पावलां चलयतालीं. पूण आतां भावार्थाचो काळ पावलो म्हणटच बाल शिक्षकांक आमचीं पावलां चलोवची कसलीच गरज ना. कित्याक जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून तुमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. कित्याक पवित्र स्नानाच्या समयार क्रिस्तान तुमकां बुडोवन काडल्यांत आनी अशें क्रिस्त आनी तुमी एक जाल्यांत. जुदेव आनीक ना, ग्रीक ना, गुलाम ना, स्वतंत्र मनीस ना, दादलो ना, बायल ना, तर जेजू क्रिस्ता सोवें तुमी सगलीं एक. आनी जर तुमी क्रिस्ताचीं तर आब्राहामाची संसद तुमी आनी भासावणी पोरमोणें दायजी तुमी. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार.